मायमोगाचो येवकार खबरो सांगता जवाहर. सुरवेक हेडलायन्स. गोंयांत चल्ल्या बेकायदेशीर दोंगर कापणी. टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेन घेतले मानून, पूण दोंगर कापपाक टीसीपीची परवानगी ना. हिल कटिंग करप्याक 1 कोटी रुपया मेरेन जावं येता दंड. कायदो दुरुस्तीचो विचार, सांगले टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेन. लोकांमध्ये फूट घालता काँग्रेस. महाराष्ट्राचे उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसान हालींच केल्लें विधान. काँग्रेस अध्यक्ष अमित पाटकरान घेतलो समाचार. महाराष्ट्रात राजकीय पक्षांतराच्यो राटावळी करपी फडणवीसाक काँग्रेसीचेर उलोवपाचो ना नैतीक अधिकार. काणकोण वाठारांत ट्रेनी पळोवन चिड्डून एकल्याचो बळी. 22 वर्सां पिरायेच्या तरणाट्याच्या मरणान काणकोणाक खवदळ. आनी आतां आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. गोंयांत इलिगल हिल कटिंग चल्लां हें टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेन मानून घेतलां, पूण दोंगर कापपाक टीसीपीन परवानगी दिवंक ना अशें तो सांगता. दोंगर कापणी आनी हेर बेकायदो कारवायांच्या संदर्भात 1 लाखापासून ते 1 कोटी रुपया मेरेन दंड आसतलो. टीसीपी मिनिस्टर विश्वजीत राणेन सांगलें. उपजिल्लोधिकारी मामलेदार ह्या बेकायदेशीरपणांचेर कारवाय करतले. कायदो दुरुस्तीची भाशा विश्वजीत राणेन केली. पळयात. टीसीपी खात्यान कसलीच परवानगी दिवंक नाशिल्ल्यान आमी कसलीच नवी परवानगी दिवपाचो प्रस्न उप्रासना. फुडाराक नवी मार्गदर्शक तत्वां स्थापन करतले. टीसीपी कडल्यान एकय परवानगी मेळूंक ना. तशेंच बेकायदो दोंगर कापणी आडावपा खातीर ते प्रमाण कारवाय करप ही हेर खात्यांची जपसालदारकी, राणे म्हणटा. आमी ऑलरेडी डिसिजन घेतलेलें आसा बोर्ड मिटिंगेन. गेले 6 महिन्याचे वयर जाले की टीसीपी आणि टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंट सक्रिय आसा इल्लिगॅलिटीचेर नियंत्रण हाडपाक. कारण इल्लिगॅलिटी कसले त्यो जे परमिशन न घेतलेले गोष्टी चालू आहा म्हणून हांवें पयर उल्लेख केल्लो. आनी हे सगळे हिल कटिंग जे जाता गोंयांत खंयच टीसीपी डिपार्टमेंटाचे परमिशन ना. आनी म्हणूनच खंय तरी चिंतीत विशय की जे डिपार्टमेंट जे संबंदीत आहा आनी जे डिपार्टमेंट जेंची जबाबदारी आसा हे सगळे गोष्टी करपाक, हे डिपार्टमेंटान पयर मुख्यमंत्रीन बी स्टेटमेंट केल्लो आनी हांव ताका पूर्णपणे म्हाजो पाठिंबा मुख्यमंत्री स्टेटमेंटाक की मुख्यमंत्रीचो स्टेटमेंट जे केल्लो की तलाटी आनी डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार ह्या लोकांनी ह्या सगळ्या गोष्टीचेर लक्ष दवरपाची गरज आहा. आनी ते मुख्यमंत्रीच्या आदेशाच्या अनुसार त्यांनी ते दवरतले म्हाका खात्री आहा. पूण हे जे पेपरान हांव पळयता सगळीकडे जे गोष्टी येता, एक बी हिल कटिंग परमिशनाचे परमिशन टीसीपी डिपार्टमेंटान दिवंक ना. आयज बी हांव पळयता काय गोष्टी येता, काय लोक व्हिडिओ करता, व्हायरल करता आनी हेरिटेजाचे उलयता ते हेरिटेज एरियान. आनी जे कन्झर्वेशन कमिटीचे म्हाजेच कडेन कारभार तेजो आसा, हांवेनूच ते हेरिटेज एरियाचे नोटिफाय केल्ले की हेरिटेज एरियाचे भितर आनी जे बफर झोनाचे भितर कसलीच गोष्ट जावची ना. हें आयज पर्यंत आमच्या डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान जे आमचे सगळे इमोशन्स अटॅच असलेल्यो गोष्टी, ते सगळ्या गोष्टीचेर लक्ष दवरून टीसीपी डिपार्टमेंटान 25 लाख हे अमेंडमेंट हाडपाचें. आनी म्हाका दिसता की मुख्यमंत्री मान्य करतले, कारण हे पब्लीक इंट्रस्टाची गोष्ट आहा. 25 lakhs मिनिमम प्लॉट सायज अप टू 1 crore पर्यंत पेनल्टी आसलेली फॉर हिल कटिंग एंड इल्लिगल प्लॉटिंग. आनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जर येता तर ह्या सगळ्या गोष्टीचेर लक्ष आमच्या सरकाराचे आसतले, डिपार्टमेंटाचे आसतले. इल्लिगल कटिंग हे खंय तरी थारोवपाक जाय आनी ते मुख्यमंत्रीन आदेश जे दिला, जे तलाटी आनी डेप्युटी कलेक्टर आनी मामलेदार हे मुख्यमंत्रीच्या आदेशाचे पाळन करपाची त्या अधिकाऱ्याची जबाबदारी आसा. डिपार्टमेंट आमकां जर कोणी लक्षान हाडून दिले तर डिपार्टमेंटाचे कितें आसता लिमिटेशन, ते आमकां ते FIR फायल करचे पडटा, तेजे नंतर ते कोर्टान वयता. आनी म्हणूनच अमेंडमेंटाच्या माध्यमांतल्यान टीसीपीचो कायदो आनी एक स्ट्रॉंग करपाचे आनी वेगळ्या तरेचे ताका एक पावर दिवपाची इन टर्म्स ऑफ प्रॉसिक्युशन आनी ह्या तरेचे गोष्टी करपाक म्हणून आमी अमेंडमेंटाचे उल्लेख केला. रेश मागुश प्रकरणा विशीं प्रकल्पाचें रुपांतरण सनत 1994 वर्सा मेळ्ळी आनी झोन बदलप RP 2001 वर्सा जालें. पयली मान्यताय 1995 वर्सा मेळ्ळी, जाल्यार सुदारीत मान्यताय 2008 वर्सा मेळ्ळी. हे विशीं चुकीची म्हायती लोकां मदीं पातळटा अशेंय विश्वजीत राणेचें मत. रेस मागोसाचे 2001 चे RP नाशिल्ले, कन्वर्जन सनद 1994 घेतल्या. फर्स्ट अप्रुव्हल 1995 आनी रिवायज्ड अप्रुव्हल 2008. म्हणजे विचार करा तुम्ही की कितें घडटा आनी कितें सर्क्युलेट जाता आनी कितें मागीर डिपार्टमेंटाचे लोकांचे वेगवेगळ्या लोकांचो वेगळ्या तरेचे एक वेगवेगळे एक खबर ना कितें म्हणपाचे शब्द कसो वापरपाचो, पण ते मागीर उल्लेख करता की टाउन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटान परमिशन दिल्या. टाउन प्लॅनिंग दिवचे ना,
पयर मंगलम बिल्डरांचे हांवें बंद केल्ले आसा खंवटेचे मर्सिडीसाचे शोरुमाचे कुशीक. जेन्ना हांव व्हडले असे प्रकल्प आमी बंद करूं शकता, तर म्हाका दिसता की टावन प्लॅनिंग डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जबाबदारीने काम करपाक लागल्या. आनी म्हाका खात्री आहा की ते लक्ष तेंचे दवरतले. तांकां युनिफॉर्म हांवें एक ब्लँकेट परमिशन दिल्लें आसा. जे खंय इल्लिगॅलिटी येता ते प्रोसिक्यूट करपाक जाय आनी ते जे कितें सद्याचे कायदे आहात तेच्या माध्यमांतल्यान ते वयतले. पूण त्याच बरोबर हे अमेंडमेंट हाडल्यार म्हाका दिसना की कोण पावल घालतलो इल्लिगॅलिटीज करपाक. इल्लिगल प्लॉटिंगाची हांव यादी जाहीर करतलो की इल्लिगल प्लॉटिंग खंय खंय आमी जाल्ल्या. पण त्याच बरोबर जर स्थानीक लोकांनी जर लक्षात हाडून दिले डिपार्टमेंट योग्य तरेची कारवाई करपाक प्रयत्नशील आसतले. पण परत एकदा गोंयचे जनतेक हांव सांगूंक सोदतां, जे हिल कटींग सगळे कडेन चालू आहा हे इल्लिगल हिल कटींग आहा. गोवा 365 खातीर जवाहर बर्वे आणि संगीता ओली. काणकोण वाठारात ट्रेनी पोंदां चिड्डून एकल्याचो जीव गेलो. पिडेस्त 22 वर्सां पिरायेचो काणकोणचो थळावो. पळयात देविदास गांवकाराचो रिपोर्ट. सध्या काणकोण तालुका आसूं ना तर संपूर्ण गोंय राज्य आसूं, वेगवेगळ्या पद्धतीचे अपघात जावन कित्येक जणांचे बळी वचपाच्यो घटना सातत्यान घडत रावपाक लागल्यात. सध्या काणकोण तालुक्यांतल्या पेडे हांगासर आशिल्ल्या रेल्वेच्या बोगद्यान काल एका यशदीप पागी ह्या सुमार 22 वर्साच्या वयाच्या भुरग्याचो अकस्मातपणे मृत्यू जालो आणि ह्या मृत्यून संपूर्ण काणकोण हादरले. आणि ह्या मृत्यूनंतर ताची जी बॉडी आसा ती कोंकण रेल्वेच्या पुलिसांनी पोस्टमॉर्टमाक व्हेली आणि ताच्या नंतर ताचेर पोस्टमॉर्टम जालें. खऱ्या अर्थान जेन्ना गजाली घडटा त्या वेळाचेर घरांतलो एक फॅमिलींतलो वाडिल्लो भुरगो जेन्ना वयता त्या वेळाचेर त्या फॅमिलीचेर सामको दुख्खाचो दोंगर कोसळटा आणि संपूर्ण फॅमिलीच हालता. अशी परिस्थिती कोणाचेर येवची न्ही, पूण ही परिस्थिती लागून बऱ्याचशा जणांनी आता आपल्या युवक आशिल्ल्या भुरग्यां कडेन सतर्कतेन लक्ष दिवपाची गरज आसा. हांव आसा लोलया कोंकण रेल्वेच्या टनला कडेन आणि काल सांजची हांगसर एक दुर्घटना घडली आणि तातूंत यशदीप पागी हो 22 वर्सां भुरगो हाका ट्रॅकाचेरच ट्रेल बॅग आड्डून मरण आयलें. जाल्यार आज जालां कितें, हे तरुण जे आसात ते कशेंचे हांगा फिरत रावता, मोबायल घेवन फिरता आणि केन्ना ट्रेन येता केन्ना वता ते कांयच कळना. पूण ताजो जीव गेलो खरो, पूण आज त्या फॅमिलीचेर इतलो हें जाल्लो आसा की हे भुरगे चिंतना. तर हांव एक विनंती करता, खास करून तरुण जे आसा, यूथ जे आसा, ताणें मातशें चिंतचें आपल्या फॅमिली बद्दल. तुमकां व्हड करपाक कितले त्रास पडटा फॅमिलीक. गोवा 365 खातीर देविदास गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार. घेवया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळया फुडल्यो खबरो. महाराष्ट्राचो उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीसान हालींच केल्ल्या विधानांक खर जाप दितना गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीचो अध्यक्ष अमित पाटकरान उतरांचो फारपेट केला. महाराष्ट्रात राजकीय पक्षांतर घडोवन हाडपाच्यो खटपटी फडणवीसान चलयल्यात. तेका काँग्रेसीचेर उलोवपाचो नैतीक अधिकार ना, पाटकर म्हणटा. फडणवीसान फाटल्या सप्तकांत गोंय भेटी वेळार काँग्रेस आणि विरोधकांचेर समाजान फूट आणि अराजकता निर्माण करपाचो आरोप करून टिका केल्ली. ताका पाटकरान जाप दिल्या. पाटकरान फडणवीसाक पक्षांतराचो धनी अशें म्हणत महाराष्ट्रांत भाजपाक फुडले वेंचणुकेंत हारीक तोंड दिवचें पडटलें अशेंय सांगलें. महाराष्ट्रांत पक्षांतर आणि निश्ठा बदलप ही महत्वाची चिंता जाल्ल्यान महाराष्ट्रात वाडत आशिल्ल्या राजकीय तणावाच्या काळान पाटकराची ही प्रतिक्रिया दिल्या. पाटकराच्या मतान ह्या पक्षांतरात फडणवीसाचो हात आसा, देखून तेका हेर पक्षांचेर टिका करपाचो अधिकारच उरना. देवेंद्र फडणवीसान सांगलें की 2024 जे लोकसभा इलेक्शन जालें तो सांगता की थंय काँग्रेस पक्षांक आनी इतर आघाडी आमचे इंडिया आघाडीचे जे पक्ष आशिल्ले तांणी लोकांक फोडपाचो प्रयत्न केलो. तो सांगता की आमचे लिडर श्री राहुल गांधी जे आज लोकसभेचे विरोधी नेते जाल्यात, तो सांगता तांचो चेहरो घेवन हे बाकीचे इतर सगळे पक्षान ह्या देशान आमचे संविधान आनी खंय तरी डेमोक्रेसी म्हाका दिसता धोक्यान हाडपाचो प्रयत्न केलो अशें फडणवीस सांगता. आतां उलयता कोण? अरे ह्या फडणवीसाक मोरल अधिकारूच ना उलोवपाक. खरो म्हणल्यार डेमोक्रेसीचो जर कोणें मर्डर केला जाल्यार ह्या फडणवीसान केला. ताणें महाराष्ट्रान बाकीचे जे पक्ष आशिल्ले तांकां फोडपाचो प्रयत्न केलो. NCP ही कोणें फोडली? म्हाका दिसता फडणवीसान हाजेर उत्तर दिवपाक जाय.
शिवसेना कोणे फोडली हाजेर फडणवीसान उत्तर दिवपा जाय. अरे जेन्ना आमचो प्रधानमंत्री आणि हो खुद फडणवीस सांगतालो की 60,000 कोटी रुपयाचो इरिगेशन स्कॅम जाला म्हणून, आणि दुसरे दिसा त्याच मनशाक ते पक्षान घेता आणि डेप्युटी चीफ मिनिस्टर करता. तुझी डेमोक्रेसी खंय उरली? जेन्ना फडणवीस गोंयान बीजेपीचे कार्यालयाचे पांयभरणी करपाक आयिल्लो, म्हाका दिसता गोंय बीजेपीन खरें म्हणल्यार फडणवीसाक कित्याक हाडलो तो म्हाका कळना. कित्याक फडणवीसाचे पांय गुण जाल्यार सारके ना. कित्याक ताणें 2024च्या लोकसभाच्या पयलीं पळय महाराष्ट्रान ताणें पक्ष पळय फोडले, शिवसेना फोडली, NCP फोडलो, आणि महाराष्ट्राच्या लोकांनी लोकसभेच्या निवडणुकीत कितें दाखयलें? 24 वयल्यान 9 आयले हाचे खासदार. हे येता त्या असेंब्ली इलेक्शनान तुमचो तसोच डावनफॉल जावपाचो आहा. तुमी महाराष्ट्रांतल्यान नश्ट जातले. म्हाका दिसता देवेंद्र फडणवीसान जे ओपोजिशनाचेर खापड फोडपाचो जो प्रयत्न केला, जी आश्वासनां हाज्या प्रधानमंत्रीन जी गेल्ली 10 वर्सां दिल्ली, आणि ज्याची परिस्थिती आज पुराय देशभर जी जाल्या, हे खंय तरी काडून आज विरोधकांच्या माथ्यार मारपाक सोदता. सो म्हाका दिसता फडणवीसाक कसलोच मोरल अधिकार ना हांगा येवन उलोवपाक की आज काँग्रेस पक्ष खंय तरी लोकांक फोडपाचो प्रयत्न करता. काँग्रेस पक्षान तो सांगता की आज विरोधकांनी तो म्हणटा आज डेमोक्रेसी धोक्यान आसा, कॉन्स्टिट्यूशन आमी धोक्यान आसा असो तो जो पळय उल्लेख करता. म्हाका दिसता ताका कसलोच मोरल अधिकार ना. कित्याक देवेंद्र फडणवीसान हे पळय 8 जाण जाणी महालक्ष्मी देवी मुखार वचून जी सोपूत घेतिल्ली, बांबोळे खुर्सा मुखार वचून सोपूत घेतिल्ली आनी सांगिल्लें की कसले आमिश दिले आमी वचचे ना म्हणून, ह्या लोकांक कशें फोडले ते पयलीं ताणें सांगचें. सो वी कंडेम द स्टेटमेंट ऑफ देवेंद्र फडणवीस, जाका कसलोच मोरल अधिकार ना हांगा येवन उलोवपाचो, कित्याक ही इज द मास्टर ऑफ डिफेक्शन. देवेंद्र फडणवीसान PhD केल्ली आसा मर्डर ऑफ डेमोक्रेसीची. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, मनीष परब आणि भक्तीपय बाळगी. बाणस्तारी अपघात प्रकरणात फोंडेच्या जिल्लो आणि सत्र न्यायालयान ॲडव्होकेट अमित पालयेकाराचो जामीन रद्द केला. बाणस्तारी गाडी अपघात प्रकरणात ॲडव्होकेट अमित पालयेकारान हायकोर्टात धाव घेतलेली. पळयात पुराय बातमी. बाणस्तारी अपघात प्रकरणात पालेकारान जामीन अटींचे नेम मोडल्या असो ताचेर आरोप आसा. न्यायालयान ताका फ्रांसाक भेट दिवपाची परवानगी दिल्ली, पूण थंय सावन तो आनीक कांय देशांनी गेलो. अशें करून ताणें जामीन अटी मोडल्यात अशें म्हणत जामीन रद्द करपा खातीर CBन अर्ज दाखल केल्लो. We had sought to cancel his bail, which has been granted by the Honorable Court. One of the conditions was imposed on him that he should not leave country without permission of the court, which he had breached. He had travelled, besides France, he had travelled four more countries without permission of the court, which we had brought to the notice of the court, and court was pleased to grant or restriction cancelling his bail. But it seems to he had asked for permission that he is going out of India. But it was not blanket order as such. Okay. He had only sought permission to travel France country. And he has also given the details of the tickets which he is going to go and when he is going to come. So specific dates were mentioned. And thereafter he travelled 4 other countries for which he has not obtained any permission. So we had brought it to the notice of the court that he has travelled without permission of the court. So court has been pleased to reject his application. He had violated the condition. Yes. The return of the specific date they did him the accident. He had come back. And he had come back, but he has travelled some other countries. For that he has not obtained any permission. Yes. After that, after visiting France, he has travelled 4 more countries, for which he has not obtained any permission. So we moved an application to cancel his bail. So any chances of arrest again and clear that sir? It is not mentioned in the order as such, but it will be as good as if it is cancelled, then Can be arrested. still he can be arrested. आज एक झाले सर कंडिशन तुमचे घातलेले ते Application is granted. गोवा 365 खातीर कृष्णा नायक, जवाहर बर्वे आणि वैष्णवी साळगांवकर. गोंयांत वैजकी वेवसायिकांची सुरक्षे खातीर टास्क फोर्स समिती स्थापन करतले.
हालींच कोलकातात एका दोतोराचेर बलात्कार आनी खून जालो. घडणुके उपरांत दोतोर नर्सींचे सुरक्षे खातीर टास्क फोर्स समिती स्थापन करपी गोंय हें पयलें राज्य आसतलें, भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन सांगलें. हो टास्क फोर्स स्थापन करपा सयत GARD म्हटल्यार गोंय असोसिएशन ऑफ रेजिडेंट डॉक्टर्सांच्यो मागण्यो मानून घेतले. हातूंत हॉस्पिटलांनी देखरेख वाडोवप, रस्त्यार लायटी नाशिल्ल्या वाठारांनी लायटी बसोवप आनी सगळ्या वैजकी वेवसायिकांक सुरक्षीत वातावरण मेळचें म्हूण सक्रीय सुरक्षा वाडोवप ह्या गजालींचो आस्पाव आसा. गरजेचे सगळे उपाय आनी मागण्यो ताकतिकेन मानून घेतले. टास्क फोर्स समिती खरसाणेन काम करतली, विश्वजीत राणेन सांगले. विषय आसा डॉक्टरांचो जो विषय देशभरान आनी जे कलकत्ताचे जाल्ले आनी आमी म्हणयता की कलकत्ता डॉक्टरां विशय जो जालो हे सामको भयानक विशय जाल्लो. आनी म्हणूनच गोंय राज्यान आमी पयले राज्य जे सुप्रीम कोर्टाचे डिस्कशन जे जाले कोर्टान आनी आमचे राज्य पयले राज्य जे आमी टास्क फोर्स एक आमी गोवा मेडिकल कॉलेजान केल्ले आसा. डीन टास्क फोर्साचो चेअरमन आसतलो, तुमकां तें हांव लेखीत हांव दिता. हे ऑर्डर आमी गव्हर्मेंट लेवलाचेर आमी काडलेले आसा. आनी मेन म्हणजे गोंयांचो टास्क फोर्स हो पयली टास्क फोर्स आसतलो जे गोवा मेडिकल कॉलेज आनी आरोग्य क्षेत्रांत जे कितें जाय की डॉक्टरांची सेफ्टी आनी गार्ड हे सगळे असोसिएशना बरोबर घेवन फुडें वचपाक. भयानक तरेची गोष्टी महिलाचेर ह्या तरेची घटना म्हणजे एक दुःखद अशी घटना जे कलकत्ता जे खंय महिला मुख्यमंत्री आसा आनी तिका बी ते कळोंक ना. ते राजकारणाचे सूर आनी राजकारणाचे रंग हे सगळीकडे दिवप बरोबर न्हू. हे माणुसकीचे नात्यान केन्ना केन्ना पळोवंक जाय. महिलांचे जे कितें एट्रॉसिटीज जाता, महिलांचे जेन्ना रेप आनी ह्या तरेचे गोष्टी जेन्ना घडटात तेन्ना सरकारांनी सेन्सिटीव जावन त्या तरेचे गोष्टीचेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. की गोवा पयली राज्य आसतलें जे कितें चर्चा आमचे डीनान इनिशिएटीव घेवन डॉक्टर बांदेकरान इनिशिएटीव घेवन हे टास्क फोर्स गोवा मेडिकल कॉलेज ऑफ प्रोफेशनल वेलफेअर एंड सेफ्टी एट गोवा मेडिकल कॉलेज एंड हॉस्पिटल एक टास्क फोर्स कॉन्स्टिट्यूट केल्ले आसा. हांवें बी गार्डाक पयर आनी एश्युरन्स दिल्ले की आमी हे सगळे गोष्टी म्हणून ऑलरेडी तेंचे एक कामाचेर आमचें लक्ष घातलेलें आसा की आमचे कितें म्हणटा तेका व्हिडिओ कॅमेरा आनी हे सगळे सिक्युरिटी कॅमेरा आनी सिक्युरिटी सर्वेलन्स डॅशबोर्ड हे करपाक आमी फुडें सरले. तेंचे सिक्युरिटी बद्दल कंप्लेन्स आशिल्ल्यो हे बी आमी योग्य ते एजन्सी कडेन पावपाचो डीनच्या माध्यमांतल्यान आमचो प्रयत्न आसलो. गोवा 365 खातीर गौतमी गांवकार आनी मुझैफ शेख. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. घरां खोपींचेर झाडां कोसळपाच्यो घडणुको घडल्यात. कवळ्या एका व्हड आंब्याचें झाड खोपीर कोसळ्ळें. वास्को सेंट एंड्रूज चर्ची मुखार रस्त्यार झाड कोसळ्ळें. गाडयांचेर झाडां कोसळिल्ल्यान गाडयांचें बरेंच लुकसाण जालां, पूण जिवीत हानी जावंक ना. काल एक वादळ आयिल्लें तेन्ना वाऱ्यान एक व्हडलो आंबो हांगा पडलो आनी बरो मोठो आसलो. गालशिरा म्हणटा ते कवळ्या आंबो पडून एक टेरसाचें घर आसलें त्या घराचेर पडलें. 2 खोपी आसल्यो म्हणजे ल्हान घरां आसलीं. ते एक घर ते सारकेंच काबार जालां. ती एकटीच रावता थंय आनी तिजें घर सारकेंच काबार म्हळ्यार तिका कमीच कमी अवरेज ते 3 लाखाचें पूण लॉस जाल्लें आसा. जालें आनी कितें हांव येवपाक भायर सरलेलें तें आमच्या भितर येवपाक घर पडलें. आंबो पडलो. आंबो पडून बेगीन बॉम्ब मारून म्हाका भायर काडलें. आख्खें घर सगळें मोडलें गेलें. सगळें मोडलें. पडटलो आदार ना आनी दितलो आदार ना. एकटेंच हांव न्हिदपाचो आदार ना. काल हांगा 3:30 वारो येवन एक खूब वर्सांचो आंबो आशिल्लो. तो आंबो काल तो वाऱ्याचेर तो पडलेलो आसा. त्या प्रमाणे घराची एक स्लॅपाचेर डॅमेज जाल्ली आसा. ते सायडीन एक घर आनी एक खोप आसा. तशें आनीक एक खोप आशिल्ली ती डॅमेज जाल्ली आसा. आमी हांगा कवळे येयले. पयलीं तेच्या घरार व्हडलो आंबो पडलेलो आहा. पण तेच्या उपरांत तेजी 2 खोपी
आणि वाट मातशी बंद जाल्ली. आमी इमिजिएटली काम स्टार्ट केलें. पंचवीस ते 30 झाडां आमी ट्रीम केली आणि जी डेंजर जाली ती कट केली ते हेल्प ऑफ MPT आणि गोवा स्टेट क्लिनिक खातीर. पूण हे आयज एक दुर्घटना घडली की एक व्हडलें झाड उरलेलें चर्चीच्या ऑपोजीट तें आयज पडलें. 2 गाडयांक सारकें भयंकर डॅमेज केलें. ते 2 मिनटां भितर ते भायर सरले म्हणून आनी पडले म्हणून बाबा ते वाचले नाल्यार खंय तरी बरो व्हडलो हे जावपाचो कारण जावपाचो. माझें नांव संतोष नांबियार. हांव जस्ट 5 मिनटां पयलीं गाडी पार्क केलो आनी आतां लिना हॉटेलार चाव पिवपाक गेलो. चाव पिवन जस्ट भायर येता म्हणून जाल्यार झाड पडलें जातालो. हांव मातसो फुडें जाता खंय तरी झाड बँड जावन पडलें. एक्चुली इतलें बॅड लक म्हणपाचें आनी गुड लकूय म्हटल्यार जाता. वास्कोन ऑलमोस्ट आमी रिस्क जी झाडां आहा पळय सगळीं ट्रीम केलेली आसा. हें एकूच खंय तरी उरलेलें आनी ते सायडीक आसलेले एक्चुली. पूण फुडें हॉटेल आसा आनी तो 2 जाण ते चायेक गेल्लेले. गोवा 365 खातीर कृष्णान नायक, हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी मुजेफ शेख. आयज वादळी वाऱ्याच्या सांगातान पावस रकतलो. कांय कडेन शिवर घालतलो जाल्यार कांय वाठारांनी घसघसून रकतलो. पूण सुर्यामामय कांय कडेन दर्शन दितलो. हवामान विभागाचो अदमास. IMDन गोंयांत येल्लो अलर्ट दिल्ल्याचें जाहीर केलां. आयज वादळी वाऱ्याच्या सांगातान उटंगराचो पावस पडटलो. हे परिस्थितीक लागून झाडां पडप, पालसणां कोसळप, पोरण्यो बांदावळी कोसळूं येतात. देखून लोकांनी सादूर रावचें. पावस पडून लेगीत हवामान उश्ण उरतलें. तापमान 31 ते 25 डिग्री सेल्सियसा मजगतीं उरतलें. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365 मोगसचो.